नमस्कार सगळ्यांक येवकार. सद्याक आमी वास्को रेल्वे पुलीस स्टेशनाच्या फुडल्यान आसा आनी एक ट्रेजीक खबर आमी आयज घेवन आयिल्ली आसा. एक 23 वर्सांचो भुरगो आयज एक ट्रेन एक्सिडंटान सोंपिल्लो आसा. जे आमकां इन्फॉर्मेशन सद्याक मेळटा की हो 23 वर्सांचो भुरगो खंय रेल्वे ट्रॅकाचेर चलत वतालो आनी खंय तरी फाटल्यान ट्रेन येताली, पूण हो जो भुरगो आसा तो खंय कानान इयरफोन घालून चलत वतालो आनी ताका ट्रेनीन खंय जायते फावट हॉर्न मारले, पूण खंय तरी ताका हॉर्न आयकूंक येवना आनी ट्रेनीचो एक्सिडंट जावन तो भुरगो गंभीर जखमी जालो. वास्को रेल्वे स्टेशनाचे डेप्युटी मॅनेजर जो आसा, हांच्यांनी खंय इमिजिएटली वास्को रेल्वे पुलीस स्टेशनाक इन्फॉर्म केलें आनी हांगची टीम थंय गेली तेन्ना तांकां तो भुरगो थंय मेळ्ळो. तो गंभीर जखमी जाल्लो आनी खंय तरी ताणें he had succumbed to his injuries. खंय तरी तो मरण पाविल्लो. जे आमकां सूत्र सांगता की हो भुरगो जो आसा की हो खंय खंयच्या तरी फिशींग बोटीचेर लेबर म्हूण कामाक आसलो. ताजें नांव आसा अरुण होरो. 23 वर्सांचो भुरगो हो खंय रावपी झारखंडचो आनी आयज खंय तो सकाळीं फुडें हो एक्सिडंट जालो तेन्ना खंय तो ट्रॅकार आपले फॅमिली कडेन जावन कितें उलोवंक सोदतालो काय उलयतालो अशें आमकां इन्फॉर्मेशन मेळटा. हेडफोन तो कानाक घालून भोंवतालो. आयज एक पुलिसान एक मॅसेज दिल्ली आसा की खंय तरी अ, अ, जे लोक भोंवता तांच्यांनी खंय हेडफोन घालप न्ही आनी especially when they going on tracks or when they are driving a vehicle, कित्याक जेन्ना एक हेडफोन घालता मनशाक खंय सायडीचे कसलोच आवाज आयकूंक येना. आनी आयचो जो एक्सिडंट जाल्लो आसा is a perfect example, कशें ट्रेनीन ताका जायते फावट हॉर्न मारले तरी आसतना ताका हॉर्न आयकूंक येनासतना तो खंय ट्रॅकाचे मदीं चलतना एक्सिडंट जावन मरण पावलो. वास्कोच्यान प्रुडंट मिडिया खातीर विक्रम नायक.